बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं एक आशिर्वाद जातलोय. म्हळ्यार सर्वेस्पर देवान पवित्र पुस्तकान भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन करया. ताच्या हाजरपणांत येता आसतना तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां एक आशिर्वाद जावन तो बदलितलो. गावया कंतार सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतीचीं गितां. कंतार नंबर R31 पान नंबर 370 पेज नंबर 377 हिम नंबर R31. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोणाटापी. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोणाटापी. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुता वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजे थंय,
तुझो मोग सोम्या मुझे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय विश्वास म्हजो तुझे थंय तुझो मोग तुझो मोग सोम्या मुझे थंय मुझे थंय परतून आमी सांगया विश्वास म्हजो तुझे थंय तुझो मोग सोम्या मुझे थंय काळजांत हांव ताच्या लागीं उलोवया विश्वास म्हजो तुझे थंय तुझो मोग सोम्या मुझे थंय हालेलुया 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 म्हज्या देवा म्हजो विश्वास तुजेर हांव दवरता म्हजी पातयेणी हांव तुजेर दवरता तुजेरच हांव बरोवसून रावता तूं म्हजो देव तूं म्हजो सर्वेस्पोर तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हज्या सासणीक जिविताचो दाता म्हजी दुखां बसून काडचो म्हजो बुजवणदार म्हजी पिडा गोण करचो वयस जाचो वयस दैवीक वयस सर म्हज्या समस्या बरी हातीलचो म्हजो सोडवणदार म्हजो राखणदार सर वस्तुवादाक सून दिवचो जेहोवा छायरा याहवे यिर्हे गॉड द प्रोवायडर तूं जावन आसा तूं म्हाका पातकांचे बक्षणे फोव करताय आशीर्वाद फोव करताय ह्या संवसारांत जाय तितले आज बदीक जाय असले हर एक फोव करताय तुका जावं अर्घ आनी होगळा आतां आनी सदां हालेलुया आमच्या नियाळाक आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया रोमाकारां बरयलें पत्र आमी काडया आवस्वर 2 4थ्या वळींत तावन 10वी वळ पर्यंत लेटर टू द रोमन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 4 to 10 म्हज्या उपरांत देवाचें उतर तुमी व्हडल्यान सांगा देवाच्या अगणित दयाळाची देवाच्या अग्नीत दयाळाची बोगसण्याची आनी सोंसणीकायेची बोगसण्याची आणि सोंसणीकायाची तूं बेफारवा करताय वे तूं बेपरवा करताय वे देवाची दयाळाई देवाची दयाळाय तुवें पातक रडोन तुवें पाताक रडोन जिणी बदलूंच्या खातीर जिनी बदलूंच्या खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय वे तुका दिल्ले आपोवणें म्हूण तूं नेनाय वे पूण तुजें काळीज जावंक पावलां पूण तुजें काळी जावंक पावला कठीण आनी दारूण कठीण आनी दारूण तशें जाल्ल्यान तशें जाल्ल्यान देवाचें निती फैसल परगट जातलें देवाचे निती फैसल परगट त्या जातले क्रोधाच्या दिसा त्या क्रोधाच्या दिसा तुका मेळोंक आसतली ती शिक्षा तुका मेळोंक आसतली ती शिक्षा तूं सडयत आसाय तूं सडयत आसाय कित्याक त्या दिसा कित्याक त्या दिसा हरी एकल्याक हर एकल्या तांच्या करण्या प्रमाणे तांच्या करण्या तो प्रतिफळ दितलो तो प्रतिफळ दिता तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आधारन तिरासनेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची मानाची आनी आमारपणाची महिमेची मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदतल्यांक वाट सोदतल्या तो सासणीक जिवीत दितलो तो सासनीक जिवीत पूण आपल्या स्वार्थान पण आपल्या स्वार्थान सताक विरोध रावन सताक विरोध राव आनी तेच्या वाटेन चलतल्यांचेर आणि तिच्या वाटाने चलतल्या देवाचो कठीण क्रोध देंवतलो देवाचो कठीण क्रोध देऊन वायट आधरतल्या हर एक मनशान वायट आदरतल्या हर एक मनशान कश्ट आनी कळवळे भोगूंक आसतले कष्ट आणि कळवळे बघूंक पयले जुदेवान पयल्या सुदैवान पूण जुदेव न्हय आसल्यांनी पूण जुदेव न्हय आसल्यान ते भोगी जायी ते बगी तशेंच बरें आदारतल्या तशेंच बरें आदार प्रति एकल्याक प्रति एकल्या महिमा मान आनी शांती मेळटली महिमा मान आणि शांती पयले जुदेवाक पयल्या सुदैवाक पूण जुदेव न्हय आसल्यांकी पूण जुदेव न्हय आसल्या की समयाच्या हजरपणान ह्या उतरांचो नियाळ आमी करया ती उतरां आमच्या काळजांत घुणघुणोवन दी त्या उतरांचे भी आमच्या काळजांत रोमोवन दी किरलोवन दी आनी 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी प्रतिफळ दिवंक पावोवन दी आमचो मोग करतले आमच्या देवाक निरंतर आमी अर्घ आनी होगळाप दिवन ताची स्तुती करया पान नंबर 70 आनी 6 हिम नंबर H7 दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितां Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Deva Baba. Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Deva Baba. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया नावड्या वाकड्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताका ताकसिया
Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Gesù Cristo. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Gesù Cristo. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हर्षिया. नावाड्या वाकण्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. देवाक निरंतर अर्गानी होगला दिव्या. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. पवित्रत्म्या. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. पवित्रत्म्या. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हर्षिया. नावड्या वाकण्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. त्रिएक देवा. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. त्रिएक देवा. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हर्षिया. नावड्या वाकण्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हर्षिया. नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हर्षिया. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. देवा तुका जावं अर्गानी होगला. आमकां जीवन दवरलेल्या पासून येदोळ पर्यंत तुवें आमकां राखल्या सांबाळलेल्या पासून, कोरोना व्हायरस कर्काक सबार जाणांची वखदां सोदून काडून तुवें आमकां फाव केल्ल्या पासून, सबार जाणांचो जीव वाचयल्ल्या पासून हांगासर आमी मागता आसतना आमचे मागणे आयकून वर्ती आजापां गेल्ल्या पासून, वर्ती वेजमेतां गेल्ल्या पासून सबार जाणांची पिडा घोण केली, सबार जाणां बाचाव केली, सबार जाणां बरें काम फाव केली, सबार जाणां सैरीक फाव केली, वेळार काजर जायशी केली, सबार जाणां भुरग्यांचे देणे दिली, सबार जाणां सभासदांचे तत्वार पयस केली. वय आस्त बदेक आनी बरें घर, बरें भुरगीं बाळां, बरें गोठाव गोवाबादा बैलामध्ये वर्तो माया मगन एकवट हाडलोय. तुका जावं अर्ग आनी होगळा. तुवें आशिर्वाद केलोय आनी आमकां एक आशिर्वाद केलोय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाच्या अगणित दयाळाची आणि काकुतीची तूं बेफारवो करताय वे. कोविड-19 ह्या पिड्या संदर्भात एकलो अचानक मरण पावलो आनी देवाच्या सदरे मुखार पावलो. देवा लागीं ताणें विचारलें, देवा तुवें म्हाका अचानक कित्याक मरण धाडलें? देव ताका म्हणटा, हांवें तुका अचानक मरण धाडूं ना, सबार खुणां हांवें तुका दिलीं, पूण तुवें गुमान केलें नाय, ह्या गामान दिलें नाय. कसलीं खुणां तुवें म्हाका दिलीं देवा म्हणून तो विचारता आसतना देव ताका म्हणालो, तुज्या माथ्याचे केस हांवें धवे केले, पूण तुवें ते काळे केले. तुज्या माथ्याचे केस हांवें झडयले, तुवें विग्ग दवरलें. तुज्या खातीक हांवें मिरयो घाल्यो, तूं पार्लराक गेलोय. तुजे दांत हांवें जडयले, तुवें नकली दवरले. तुका हांवें
सबार पोटी पिडा दिली, पूण तूं केवल दाक्तरा लागीं गेलोय, पूण तूं विसरालोय तुज्या आत्म्याच्या वैजा लागीं वचून तुवें सलाह घेवचें आसलें. तुज्या आत्म्याक तुज्या कुडी व्हरून चड पिडा येवन ती अस्कत जाल्ली. सोबार खुणां हांवें तुज्या जिवितांत दिली. तुज्या जिविताचो सूर्यो बुडसो वेळ जालो म्हणून, पूण तुवें गुमान केलें नाय, तुवें गमनी दिलें नाय. निमाण जेवणार येवकरिस्त करता आसतनाच हांवें जुदास इस्कारियोताक सबार रितीन जागयलें आनी ताका खुणां दिली. पूण तो येवकरिस्त सेवन सयत भायर सन गेलो आनी त्या दाळा रात जाल्ली. तुज्या जिवितांत ती रात जायना जावं. तुज्या जिवितांत जर तर तूं सवालां विचारताय तें तुज्या फायद्याचें, पूण जिविता उपरांत तुजी जर्ती करचें म्हज्या खायद्याचें. होय मोगाचें न्हू, भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन करून भोव पयस सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमच्या जिविताचें नश्वरपण नियाळ करचें आमच्या फायद्याचें. कित्याक ह्या संवसारांत सर्वेस्पर देव आमकां दयाळाचो सागोर जावन आनी बिरमतीचो दर्यो जावन आमचे लागीं वर्तन करता. पूण एक पावटी हें जिवीत अखेर जाल्या उपरांत सर्वेस्पर देव सिंहासनार बसोवन नितीचो मुन्सिफदर जावन आमची जडती करता. देखून ह्या संवसारांत देव आमकां दयाळाय दाखयत आसतना, आमची बिरमत पावता आसतना परतून परतून आमी ताका उलो मारलेल्या वेळार तो आमकां जबाब दिवन आमची पिडा गूण करता आसतना, आमचे देंवसार धांवडयता आसतना, आमच्या वायट संवयेंतावन आमकां सुटका दिता आसतना, आमकां वेडो गेल्ल्या सर अनवरांतले तो आमकां निवारता आसतना आमी ताचे लागीं फाटीं येवंक, पातक रडोवंक, जिणी बदलूंक आमी घाळाय करची नाका. समयाच्या आपोवण्याक आमी तिरास्कार करचे नाका. समी जेजू म्हणटा मार्काच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 14व्या आनी 15व्या बडीर, वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातक रडा आनी जिणी बदला आनी शुभ वर्तमान सतमाना. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातक रडा आनी जिणी बदला आनी शुभ वर्तमान सतमाना. लुकाच्या वांजेलांत 13व्या वस्वरांत आमकां आसा थंयसर उल्लेख, सिलोयंत एक तोर कसलो सबार जण मरण पावले, गलिलियांत आनीक सबार जाणांक कुर्सायलें. ही खबर लोक उलोवन आसता आसतना सोबी जेजू थंयसर स्पश्ट करता. 3ऱ्या वळीर, बिलकुल न्ही, तुमी पातक रडोवन जिणी बदलिना जाल्यार तुमी तशेंच नाश जातल्यात. आयच्या काळार कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं कितलेशे हजार, कितलेशे लाख आनी विज्ञानींनी सांगचे प्रकार कितलेशे करोड मरचे आसात या मरण पावल्यात. पूण ते आमच्या की होडपातकी म्हणून न्ही, आमच्या की तांणी चड सूख केल्या म्हणून न्ही. देव मरण धाडिना, पूण मरण आमच्या बोऱ्याक पडाशें तो करता, तो आमकां जागयता. ते चडपातकी म्हणून न्ही, या आमी चडपातकी म्हणून न्ही, या आमी बरें म्हणून न्ही आमी जिवंत आसा. देवान म्हाका तुका एक अवकाश दिला. देव तुका म्हाका खुणां दिता पातक रडोवन जिणी बदलूंक. देखून बिलकुल न्ही, 5व्या वळीर परतून समी जेजू म्हणटा, बिलकुल न्ही, तुमी पातक रडोवन जिणी बदलिल्या करीच तुमी नाश जातल्यात. पातक रडोवन जिणी बदलूंक देव आमकां उलो दिता. आमी पातक रडता आसतना, जिणी बदलीत आसतना काकूदार देव आमचो बोमोगाळ बाप धांवोवन येवंक आमकां वेडो घालता, आमकां वेंग मारता. वेचीक पुताच्या वपारींत समी जेजू हें विवर्शिता. आमच्या बोटांक मदीं घालता, नवो दोगलो न्हेसयता, पांयांक मोचे घालता
मानाचो मुकूट आमच्या माथ्यार दवरता, नव्यान आमकां आमच्या जिवितांत स्थापीत करता, देवाचो मोग आमी नव्यान अनुभव करता. आरिगाराच्या पिडेस्ताक तरी समया जेजून म्हळें तुजे पातकां बोगसाली, तक्षण ताची आरीची पिडाच गुण जाली, सगळ्या कुडींत आसल्यो पिडा शिडा सगळें नपय जालें. पळय देवा मुखार आमी आमचे पातक वळखून देवा म्हजी दया कर, म्हजी खाकूत कर म्हणटा आसतना तो न्हयच आमची पातकां बक्षिता, आमची पिडा गुण करता, आमकां नवें जिवीत दिता. तर भोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया, आमचे पातक रडया, आमच्या पातकाची दूख धरया, आमच्या पातकांचे बक्षाणे आमी मागोवन घेवया आनी हरी एक आशिर्वाद ताचे सांगता आमी जोण घेवया. आमचेर आशिर्वाद घालचो सोमी आमकांच एक आशिर्वाद करतलो. समर्पिता जेजू म्हजें हें जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. एल 27 ऑन पेज नंबर 170. कंदार एल 20 पान नंबर 170 आमी काडया. पेज नंबर 170 170. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. दोन्ही हात वयर कर म्हणा. घे सोमिया घे तू म्हाका, घे तू म्हाका, काळीज म्हजें काळीज मुझे दिता तुका, दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. जिणयेंतल्या घडीता एक सुरो हांव जाला निरासपणांता वासा. तूंच म्हजो भरवोसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. घडीतान एक सुरो हांव जाला निरासपणांता वासा. तूंच म्हजो भरवोसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. घे सोमिया घे सोमिया घे तू म्हाका, घे तू म्हाका, काळीज म्हजें काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. किर्तनांत सांगलेल्या प्रमाणे आज आशिर्वादाचो दीस, आज बेसांवाचो दीस. जे कितें तुवें मागलां आज ह्याच घडयेतून घेवन आसाय. बापोय सक्रामेंतान सोमी जेजू खरोच हाजर आसा. स्विकार कर हे आशिर्वाद, स्विकार कर हे बेसांव. देव तुका आशिर्वाद घालता आसतना तुका एक आशिर्वाद जावन बदलितलो. देवा लागीं तुज्या पातकांचे बक्षणे माग आनी जे कितें तुवें मागलां देव आशिर्वाद घालता आनी तुवें मागलेलें तें बरें काम तुका आनी तुज्या पुताक, ह्या तुज्या मोगाच्या मनशान देव फावो करता ह्याच घडये. ह्या दिसांनी जायते अजापां विजमितां घडल्यान भोवपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांगासर मागल्ल्या वेळार काम नातल्यांक अजापांनी म्हळ्यार बरी, विजमितांनी म्हळ्यार बरी, सबार दिसा उपरांत काम मेळ्ळां. एक भयण विधव जावन आसली, सबार वर्सां जावन तिका काम ना. तुज्या पुतांक आसलें काम ह्या कोविड-19 वेळार केलें. भोवपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार भक्तीन मागता आसतना अजापांनी म्हळ्यार बरी तिका एक ऑनलायन काम फावो जालें आनी तिच्या पुताक चड सांबाळाचें, बऱ्या रेम्युनरेशनाचें बरें काम बऱ्या कंपनींत, मल्टीनॅशनल कंपनींत मेळ्ळें. एक भयणीक विशय जावन फायब्रॉइड्स आसले, PCOD, जायते कश्ट जाताले तरणाटी चली, सबार दीस जावन मागोन आसली. ह्या दिसांनी संपूर्ण तरान त्या पिडेतावन ती गुण जाल्या. आनी एका भावाक दंपरागांडीचें ऑपरेशन जायचें म्हणलें डाक्टरान.
समया जेजू लागीं दुखां गळोन मागता आसतना समया जेजून ताका आपडलो ताका आपण गुण केल्लो स्पर्श करून गुण केल्लो अनुभव ताका जाला सबार अजापां विजमीचा समयान केल्यान तुज्या जिवितांत तो करता तुज्या जिविताका समर्पण दी संसारी कुशाल एक सोम्या हांव भुल्लो तुका विसरून जियेला पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या ताकूत मुझे तूं दाखय संसारी कुशाल एक सोम्या हांव भुल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या ताकूत मुझे तूं दाखय घे सोमया घे तूं म्हाका गे सोम्या गे तूं म्हाका काळीज म्हजें तुका दिता काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका बोपोय सक्रामेंता समोर आमी मागया आज जानन दिवस आचरितल्या समेस्तां बसप हेनरी मेंडोन्सा मुंबय अनिता पेंटो पालदने अँड्रिया सिक्वेरा कंकनाडी प्रीती पायस हांकां आमी भागी जानन दिवस आमी म्हणटा तशेंच काजाराचो दीस आचरितल्या समेस्तांकी आमी बरें मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात रिचर्ड फेर्नांडीस ब्रह्मावर सॅमसन फुटाडो उडपी जुलियट मेंडोन्सा उद्यावरा वेनिता क्रास्टा उडपी हांकां जिवितांत जायतीं अजापां विजमितात आनी अनुभव केल्यान देवाच्या आशिर्वादा पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समीर सबार त्या सांग खातीर हांगासर उलो आयला कुटुंबाच्या प्युरिफिकेशन पासून निताळाय पासत आनी मालगाड्यांच्या पातकातांत सुटका लाभच्या खातीर जॉसलिन मेनेजस काणाजार तशेंच क्लिटा ब्रँक बॉंदेल हाच्या त्या सांगा पासत बेगीनच बरें जावच्या खातीर ग्रेशियन लोबो बेंगलोर तशेंच एक भयण सेलीन डिकोना तिचेर वायटाची सकत धाडल्या ब्लॅक मॅजीक सॉसरी तिचे तावन तिणें सुटका जोडच्याक ती वर्ता एका आघाताक वळख जाल्या सबार जाणां ह्या दिसांनी मोगाच्या मनशांच्या मरणा वरवीं आघाताक वळख जाल्यान आनी त्या समेस्त बसती आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थना येसोम्या देवादीन जाल्ल्या सरलेल्या आमच्या मालगाड्या बसत आमी मागया देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा किरें देवादीन डेनिस लुईस डिसोजा अंधेरी देवादीन ॲग्नेल डायस सिर्सी देवादीन लुडिना क्लॅरिसा मोंतेरो सुरतकल देवादीन जेन इग्नेशियस डिसोजा सायन कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्या बसत मागता लीना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोरू देवादीन एलिझा आनी लॉरेन्स फेर्नांडीस देवादीन विल्मा फिलोमिना रोड्रिगस वालेन्सिया देवादीन रिचर्ड डिसोजा मँगलोर देवादीन रिचर्ड पॉल डिसिल्वा मुंबय देवादीन जॉन आनी एंजेलिन कुटिनो साकिनाका देवादीन नॉर्बर्ट आनी ॲलिस क्रास्टो साकिनाका पहिल्या वर्साचो मन्नाचो उगडास देवादीन हिल्डा डिसोजा सुरतकल देवादीन विक्टर आनी जोसेफिन मेंडोन्सा उद्यावरा देवादीन जोकिम डिसोजा फाजीर देवादीन एंजेलिना लिनार सिक्वेरा कंकनाडी पुलगतले आत्म्यापासून मागता शांती नोरोना कुवेट देवादीन पुलगतले आत्म्यापासून मागता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन डॉमिनिक रोझारियो सिक्वेरा तशेंच सरलेल्या बसत आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या बट तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन दिंबी घालया आनी आमच्या सर त्या संवाद आमी मागया प्रवेश गीत आमी घेवया दैवी गायना बुकांत A7 पेज
21. त्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मोळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मिरळता थोडा मोनान तुका लभता चुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सो जावन आसा तुझ्या आदाराचेर सोम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुझे लागीं सोम्या आमी आयल्या सर्वेस पोरा देवा तुजो आदार मागता कालत्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मोळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मिरळता कोणा मोनान तुका लभता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसू. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची शुभ वार्ता आमकां हेरांक बोगसूंक आपोवणें दिता. आमी हेरांक कित्याक बोगसी जाय? कित्याक देव आमकां बोगसिता. देव आमकां सबार थरांनी बोगसिता. ताच्या बोगशनाक लिमीट ना. देखून आयच्या दिसा देवाच्या ह्या वर्त्या काकुळतीचेर आमी पातयेवन आमकां वायट केल्ल्यांक, आमकां अपमान केल्ल्यांक, आमचेर अपराध उसारलेल्यांक आमी तांचे तें दिश्ट घालून आमी तांकां बोगसूंक जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुतकर, तूं पातक्यांक कापोवंक गायलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुतकर, सपोदेदा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सरपोदेदारा आनी ससनाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बसायलें दायज आमी जोडीशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जोशुआच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें, आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो आनी हे वरवीं जशें हांव मैचे सवय आसलो तशें तुजे सवयी आसा म्हणून सक्कड वळखून घेतले. चल्याची भेट वयतल्या ह्या जाकांक तुवें अशें सांगूंक जाय, तुमी जॉर्दानाच्या तळी पावतस तुमी जॉर्दानांतच रावूंक जाय. देखून जोशुआन इस्रायलांक सांगलें, लागीं सरा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची उतरां आयका. आनी जोशुआन म्हळें, जिवंत देव तुमचे मदें आसा म्हूण तुमी हे वरवीं समजतल्यात. सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची भेट तुमचे फुडें जॉर्दानांत वेतली. सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची भेट वयतल्या ह्या साकांची पावलां जॉर्दानाच्या उदकांत दवरतस वयर थावन व्हाळून येतलें तें उदक बंद जालें आनी एकच रास जावन उबें रावतलें. जॉर्दान उतरचे खातीर लोकांन आपले तंबू काडले. तेन्ना सल्ल्याची भेट वयतले ह्या जाग लोकां मुखल्यान गेले. सल्ल्याची भेट वयतल्या ह्या जागांनी जॉर्दानाचे तळी पावून आपले पांय उदकाक लायतस लुवणेच्या सगळ्या काळार जॉर्दान भरोन सगळ्या तळी वयल्यान वमतता वयर थावन व्हाळून येतलें उदक बंद जालें आनी एका सुवातेचेर जारेतानाचे कुशीक आसलेल्या आदाम शारा लागीं रास जावन रावलें आनी आराबाच्या मिठाच्या दर्याक सकला व्हाळून वेतलें उदक पुरतें सुकलें. लोक जेरिको मुखार जॉर्दान उतरोन गेलो.
सगळी इस्रायल परजा सुके धरणी वयल्यान उतरून वेताना सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची भेट वयतले याजक सगळे राष्ट्र उतरून वसा पर्यंत जॉर्दाना मदले सुके धरणीर हालन आसतना उबे रावले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. जेन्ना इस्रायल परसा इजिप्तांतली भायर सरली, जेन्ना जाकोबाची भुरगीं परक्या लोकां मदलीं सुटून आयली, तेन्ना जुदाचो प्रांत जावंक पावलो. देवाचें मंदिर आनी इस्रायल परसा जाली ताचें राज्य. सर्वेस्पराक जय जय. हे पळोवन दर्यो फोळून गेलो, योर्दान न्हंय फाटीं परतली, पर्वत बकऱ्यां बरी, कुडे दोंगर शेळ्यां बरी उडोवंक नासोवंक लागले. सर्वेस्पराक जय जय. हे सागरा कितें जालें? कित्याक तूं फोळून दावलोय? आनी तूं जॉर्दाना कित्याक तूं फाटीं परतली? पर्वतानो बकऱ्यां बरी, कुड्या दोंगरानो शेळ्यां बरी तुमी उडोवन नासल्यात न्हय. सर्वेस्पराक जय जय. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुज्या मुखामळो सपोट जड तुज्या साकरांचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा आमकां शिकय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मातेवा फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वडो पेद्रोन जेजू सरशीन येवन विचारलें, सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षी जाय? 7 फावटींगी. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, बागार 770 फावटी. सर्गीचें राज अशें म्हणयेत, एक रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचें लेख घेवंक कुशी वेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हणून आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धन्यान हुकूम दिली. तो वळू तो साकर धन्याच्या पांयांक पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो सांगाती साकर. ताणें हाका 100 रुपया देवें आसलें. ताणें हाका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिड्डून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो वळू तो सांगाती साकर हाच्या पांयांक पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो. मात्र न्हय, ताचें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेंत दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन साकरांक भोवसड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. तो वळ धन्यान त्या साकराक आपणा उजेर आपोवंक लावन म्हळें, नश्ट्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं पोरांतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर तुवें तुज्या साकराचेर दया दाखय जाय आसली. तुवें तुज्या सांगाती साकराक दया कित्याक दाखोवनाय? धनी इतलो रागार पेटलो की आपणाक देवें आसलें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें खासाब्यांच्या अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जाताच जेजू गलिलेयांतलो भायर सरन गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी
जुदेयाच्या प्रांत्याक पावलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सूख केल्ल्या भावाक हांवें कितले फावटी बक्षिसय 7 फावटी वे पेद्रू जेजू लागीं विचारता. पेद्रून चिंतलें जावंक पुरो, 1 फावटी न्हय 2 फावटी न्हय 7 फावटी हांव बक्षूंक तयार आसा म्हणून. अशें बक्षिल्ल्याक जेजू म्हाका आतां शाबास म्हणटा म्हणून. पूण जेजू म्हणटा 7 फावटी न्हय बगार 7च्या 70 फावटी. म्हळ्यार बक्षिणाक लिमीट ना. देव आमकां सदांच बक्षूंक तयार आसा. तशें आमी एकामेकाक बक्षिसय. तर बक्षाने म्हळ्यार कितें? एक ल्हान चली बक्षिणा विशयांत अशें सांगता, फॉरगिवनेस इज अ वंडरफूल फ्रूट दॅट अ ट्री गिव्स when it is hurt by a stone. बक्षाने जावन आसा एक रुचीक फळ, एक रूख दिता. पूण रुचीक फळ रूख केदाळ दिता? ताका फातोर मान घाय केल्ल्या की तो रूख रुचीक फळ दिता. ह्या आमच्या 21व्या शतमानांतले अत्यंत वर्तें समाजशीर जावन आसा आमी एकामेकाक बक्षूंक तयार ना जावचें. तर एकामेकाक आमी बक्षूंक तयार ना तर कितें घडटा? असो परिणाम कितें जावन आसा? परिणाम जाता थंयसर लढाय, झगडें, मारफार, हिंसा, खुनी आनी सगळ्यांनी असमाधान. सो 20व्या शतमान ह्या शतमानाचे अत्यंत समस्या जावन आसा आमी एकामेकाक बक्षूंक तयार ना जावचें. Therefore the need of the hour and the hope of tomorrow is forgiveness. दुसऱ्यांक बक्षूंचें अत्यंत आवश्यक जावन आसा हेंच आयची सुवार्ता आमकां सांगता. तर आमकां वायट केल्ल्यांक, आमकां अपमान केल्ल्यांक, आमचे विरोध अपप्रचार करून आमचें नांव पाड केल्ल्यांक, आमचें सत्यानाश केल्ल्यांक, आमचे आस्त बदीक भितर घालून आमकां विविध रितीच्या कश्टांक वळख केल्ल्यांक आमकां बक्षूंक साथ दिगी. ह्या विशयान थोडो वेळ आमी चिंतून पळोवया. 12 वर्सां वदीं त्या ओरिसाच्या बद्रीपाद्रा म्हणल्या गांवांत घडिल्लें घडीत आमच्या नियाळाक आमी हाडया. ग्लॅडस्टेन हाच्या पोतीक तशेंच ताच्या दोगां नेणतल्या भुरग्यांक एका जिपा भितर जिवेंच उलपायल्लें घडीत आमच्या दोळ्या मुखार येता. कित्याक तो मतांतर करता म्हणून त्या ग्राहम स्टेन आनी ताच्या दोगां भुरग्यांक जिवेंच जिपा भितर उलपायल्लें. आनी त्यो करपल्ल्यो कुडी फोंडाक देवयत आसतना ग्लॅडस्टेनान म्हळ्यार ग्राहम स्टेनाच्या पोतीन म्हणलीं हीं उतरां, आय फील द पेन but I have no bitterness against my enemies, because my Lord Jesus gives me the strength to forgive them, because he himself said while hanging on the cross, Father, forgive them, they do not know what they are doing. म्हाका कठीण दूख भोगता, पूण म्हज्या दुस्मनांतल्यान म्हाका बिटरनेस द्वेष कसलो सुना. कित्याक म्हजो जेजू तांकां बक्षूंक म्हाका धैर्य दिता, कृपा दिता. कित्याक ताणेंच म्हणलें, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात पूण नेनात. पूण कसल्या परिस्थितींत आनी कसल्या स्थितींत ती तांकां बक्षिता, तिच्याच पोतीच्या आनी दोगां नेणत्या भुरग्यांच्यो करपल्ल्यो कुडी फोंडाक देवेन आसता. देवूंच्या वेळार दुस्मानाक ती बक्षिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां वायट केल्ल्यांक, आमकां अपमान केल्ल्यांक, आमच्या विरोध गेल्ल्यांक, आमचे सत्यानाश केल्ल्यांक खंडी जावन आमकां बक्षूंक तयार आसा. आनी हेंच जेजू आमकां करून दाखयता, ग्लॅडस्टेनी आमकां करून दाखयता. कित्याक बक्षूंचें जावन आसा. सा अगस्तीन म्हणटा, देवाक भोव वर्त्या तरान आमी अर्गां दिवचें. सांग क्लेमेंट अशें म्हणटा, कोण एकामेकाक बक्षिना तो या ती क्रिस्तांव जावंक साध्यच ना म्हणून. देखून आयच्या दिसा प्रत्येक जावन हो सुवार्थेचो आदेश आनी संदेश आमच्या मनांत दवरून आमकां वायट केल्ल्यांक,
आमकां अपमान केल्ल्यांक, आमच्या विरोध केल्ल्यांक आनी आमच्या सत्यानाश केल्ल्यांक बोगसूंक जायची कृपा आमी देवा लागची मागून घेवया. आमेन. D3, page 39. आयल्या आमी तुझे वेदी लागी बापा बेटोंच्या कानी पातकी आमी पूर्ण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही कानी गे बापा ही कानी कामची गे बापा ही कानी कामची गे बापा ही कानी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्याने तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनातली महिमेक आमच्या नेक्या विचार सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतीन थुंस आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवण्याचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. ह्या मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदेदार आनी ससनाच्या देवा, सवकाळी आनी सवतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या आनंद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवन त्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार ओंकार मिरचे उद्देशेन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कस मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुणा जिवन पावन उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पौजाप तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सर्गींच्या सोर दळबरां सांगाती तुजे मोगाचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तो पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरांचो सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली,
तुका नव्यान 3 वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे हे रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत ते वरावतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सुतेल्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुणा जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळेक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मिरे देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिचे पती सांगाती बगेवन धम दता आनी सवकाळीं तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमी एकामेकाक बोक्षिना जाल्यार देवी आमकां बोगसूसाना म्हणटा आयची शुभ वार्ता. देखून देवाच्या वर्त्या काकुळतीचेर पातयेवन आमचेर वायट केल्ल्या बोगसोंक जाय आसची ती कृपा आमी जेजूच्याच उतरां मुखांतर आमी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या बावटाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोव्या आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुझ्या साथ्याने खेस्ताडी न जावं पण तुझ्या काकुळतेच्या आत्म्या तसंच कोडींग भलायकी करते. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें तुमचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. ताची कूड आनी रगत आमकां Kisanko E19 page 57. Jesu मुझे तय
राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ओत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटीं परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटीं परतलो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय अत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजारा साय म्हूण हांव पातयेतां खरोच हजारा साय म्हण हांव पातयेतां हांव सोर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें तावन जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें केदींकच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया मोगाळा बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां थारान मेळ्ळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडान आमी थिरायन जिये हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. वसुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गिजंकोची 8 पेज 70 शेगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय वेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळें काळीज हे मोगान तुज्या पेटय कश्टांत हांव आसतना जा म्हजो आधार पयन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राव सतावार चलतना म्हजे संगी राव अनवारान पडतना सांबाळ म्हाका तूं धर शेगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय वेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळें काळीज हे मोगान तुज्या पेटय मोगाळ पुता सोय आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां बघेन कुसले कुवेन निरंकार आमचे वा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन